इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतली मोतयां दवरतां। ही एक आदल्या काळाची काणी। आदल्या काळार राजा आसताले। एक राजा आसलो आनी ताची परजा आसली। एका गांवांत एकलो मनीस रावतालो आनी ताचे तेग इश्ट आसले। दोग इश्ट ताका चड लागशिल्ले आनी मोगाचे। तिसरो इश्ट तितलो ना, केन्ना केन्ना तो ताका मेळटालो आनी उलयतालो, पूण तितली इश्टागत ना। आनी ह्या मनशाक एक दीस राजा कडल्यान फर्माण आयलें, तुजो एक गुन्यांव जाला, तुवें राजाचे कोर्टींत अमक्या दिसा येवंक जाय। तेन्ना हो सारको भियेलो, कसली चूक जाला काय म्हज्या कडल्यान। आतां राजान आपयला म्हणटच वचूंकूच जाय, पूण एकटो वचपाक तो भियेलो, कित्याक तो गांवकार, गांवांतलो मनीस। तेन्ना तो आपल्या पयल्या इश्टा लागीं गेलो आनी ताका सगळी गजाल ताणें सांगली। आनी तूंय म्हजे बरोबर ये अशें ताणें ताका आपयलो। पूण तो म्हणलो, ना ना ना, म्हाका खूब काम आसा, म्हाका येवंक जावचें ना, तूंच वच अशें ताणें नकार दिलो। तेन्ना तो मनीस दुसऱ्या इश्टा लागीं गेलो। दुसरो इश्ट हां हूं करून कसो तयार जालो, पूण म्हणालो, हांव राजाच्या राजवाड्याच्या दारवट्या कडेन मात्र पर्यंत येता, मागीर भितर येना, मागीर तूंच वच। तेन्ना हो गांवकार चड भियेलो, अरे दुसरो इश्टूय तयार ना, आतां कितें करुया। तिसऱ्या इश्टा कडेन गेलो आनी तिसऱ्या इश्टाक आपली गजाल ताणें सांगली। आनी हो तिसरो इश्ट ताका तितलो लागशिल्लो न्हय, तरी त्या इश्टान म्हणलें, बरें बरें, हांव येता तुज्या वांगडा, कांय भियो नाका, चल। आनी तिसरो इश्ट ताच्या वांगडा त्या थारायल्ल्या दिसा आयलो। दोगूय जाण राजा फुडें गेले आनी ह्या इश्टानूच राजा फुडें सगळें कितें सांगपाचें आसा सगळें सांगलें। आनी राजान ह्या मनशाक कितें शिक्षा दिवपाक आसली ती माफी केली, तो मुक्त जालो। आतां पळया, त्या गांवकाराक आसले तेग जाण इश्ट, दोग जाण ताका चड मोगाचे लागशिल्ले, पूण गरजेकांताक ते ताका पावले नात। हो तिसरो आसा, तो इश्ट आसलो पूण तितलो लागशिल्लो न्हय, पूण तो गरजेकांताक पावलो। तर आमचे खरे इश्ट कोण? आमची इश्टां कोण? खरी इश्टां कोण? जीं आमचे गरजे आकांताक आमकां पावतात, तींच आमची खरी इश्टां। हांव तर इश्टां म्हणटा, म्हळ्यार तातूंत दादले आसूं येता, स्त्रियो आसूं येता, चले आसूं येता, चलयो आसा। जशें आमी मनशां म्हणटा, जेन्ना आमी मनशां उतर वापरता, तातूंत दादले आसूं येता आनी अस्तुऱ्यो आसूं येता न्ही, तशें इश्टां म्हणटा। जायते आमचे इश्ट अशे आसतात, ते फकत नांवा पुरते, खावपाक, जेवपाक, पिवपाक कार्यावळ आसता तेन्ना ते आमच्या बरोबर आसात। ते आमचे खरे इश्ट म्हणूंक जायना। कोण आमच्या दुखांत वांटो घेता, कोण आमचे खंतींत वांटो घेता, कोण आमकां आकांतांतल्यान भायर काडटा, जेन्ना आमकां तांची गरज आसता, ती मनशां आमचे लागीं रावतात, तींच आमची खरी इश्टां आसतात। म्हणजे कोण आमचो खरो इश्ट हें आमी पारखूंक जाय। चड फावटी आमी कितें करता, अशें करिना, वळख जाली, आमचे इश्ट म्हणटा आमी तांकां एकदम लागीं येता। ना, खऱ्या इश्टाची परिक्षा करची पडटा आनी परिक्षा करूनच आमी इश्टागत जोडची पडटा। कांय जाण अशे इश्ट आसता, तूं तांचे कडेन तुज्यो सगळ्यो गजाली सांगता, तीं कितें करता, तो वा ती सगळें वचून दुसऱ्यांक सांगता। हातूंतल्यान कितें जाता, आमचेंच नांव पाड जाता, कित्याक आमी आमच्यो घुटाच्यो गजाली तांकां सांगल्यो। आतां आमच्यो घुटाच्यो गजाली कोणाक सांगूंक जाय?
हे आमी खूब ताचे नियाळ करचो पडटा. त्या इश्टाची परिक्षा करूनच आमी त्या इश्टाक लागीं वा इश्टीण म्हणा तांकां लागीं येता. आनी खरो इश्ट आमकां खूब जाण आसूंक जायना, कांय एक दोग जाण, उरले सगळे वळखीचीं मनशां, तितलींच वळखीचीं. तांचे कडेन आमी आमचे भितरले गूट सांगूंक जायना. ते गूट सांगूंक जाय जाल्यार जो आमचो इश्ट आसा वो इश्टीण आसा तो पातयणेची आसूंक जाय. म्हणजे कोणा कडेन इश्टागत जोडची आनी कोणा कडेन इश्टागत ना जोडची ही एक कला आमी जिवितांत शिकची पडटा. आनी केन्ना केन्ना जिवितांत एक मोठी चूक करून सुद्दां आमकां शिकची पडटा. ही कला सोंपेपणी येना. बायबलांत सिराकाचें म्हूण पुस्तक आसा आनी ह्या सिराकाच्या पुस्तकांत इश्टागते विशीं खूब कितें गजाली सांगल्यो आसात आनी बरें मार्गदर्शन तातूंत मेळटा. कोण आमचो खरो इश्ट, कोणाक आमी लागीं करूंक जाय, कोणाक आमी पयस रावूंक जाय, शिटूक रावूंक जाय, असल्यो खूब गजाली ते सांगल्यो आसात. पूण तें पुस्तक जर आमी वाचलें, चड करून अध्याय 5, ताचो खूब फायदो आमकां जिविताक जावं येता. कशेंय जावं आमी खऱ्या इश्टाक एके खरे इश्टिणीक जोडून घेवया. कित्याक आमकां जिवितांत इश्टाची इश्टिणीची गरज आसा. कित्याक आमी मनीस, आमचें सूख दूख कोणाक तरी सांगूंक जाय, कोणें तरी तें आयकूंक जाय. म्हणटच एका खऱ्या इश्टाक आनी एके खरे इश्टिणीक जोडपाची कला आमी आपणावया, ती शिकुया आनी एक फावटी ती इश्टागत जोडतच त्या इश्टाक वा इश्टिणीक आमी लागीं रावया, तांच्या गरजे आकांताक पावुया आनी तांकां आमी इश्ट जावया, इश्टीण जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.